बापाचे, पुत्राचे, पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजू तू मेलोय, पूण मनशा खातीर जिविताची झुरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताची झुरी कोणी देव काकुती आनी सगळ्या संवसाराक काकुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रुपय. ओ रक्ता आनी उदका, तुम्ही काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवल्यान हांव तुमचेर पातयेला. ओ रक्ता आनी उदका, तुम्ही काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवल्यान हांव तुमचेर पातयेता. ओ रक्ता आनी उदका, तुम्ही काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवल्यान हांव तुमचेर पातयेता. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कुरपेन बरयले, सुरेस्पोर तुजे तायेस हा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पुच्छ येसू. मागीर मरी देवाची माये, आमाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या उर्वी गवळी समावलो, आंकवार मरे ताणें जल्मलो, पोसपिला काल ताणें कोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसलाय, थंय ताण जिवान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, काथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, हांव तुका बुतयता तुज्या भोव मोगाळ्या पुताची आनी आमच्या दोनी आनी सरुंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ्या पुताची आनी आमच्या दोनी आनी सरुंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. शासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या बहुमोगळ्या पुताची आणि आमच्या दुनिया आणि सरोंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. शासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या बहुमोगळ्या पुताची आणि आमच्या दुनिया आणि सरोंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. शासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या बहुमोगळ्या पुताची आणि आमच्या दुनिया आणि सरोंडारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बौद्ध केस कष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या बोधकेस कुष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कुष्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर्वपदवीधरा, पवित्र मरणवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर्वपदवीधरा, पवित्र मरणवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सर्वपदवीधरा, पवित्र मरणवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. शासनाच्या देवा, जाचे सवे सोपना तसली काकूत आनी सरना तसल्या दयाळपणाचे भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे ताई तुजी काकूत वाडय. ज्या वरवीं आमचे आगवडायच्या खिणांनी आमी निराशी जायना जाव वो उर्बा साडिना जाव, पूण व्हडा भरवशान आमी तुजे पवित्र कुशेक आमचे समर्पण करूं, जी आपुणूच मोग आनी काकूत जावन आसा. आमेन. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.